लोकांचे उडयता मागीर ते सगळें हें कचरो हांगा हें जाता घाण मारता वास मारता लोकांक त्रास जाता ताका लागून हे सगळें आमी जाळयेचें काम हें सुरू करता हांगा जाळी सगळे कडेन जाळी वयर वचून जाळी मारता ते सगळे कडेन हांगा ते पोर्तुगल हांगा आमचे हें आसा पळय वाळपण्या लागीं थंय थंय मारता घालता सगळे कडेन घालता म्हणजे हें एक एका काम आमचे लावणी बाबान केलां केलां हें बेगीन आनी हेची कॉस्ट आसा जवळ जवळ 7 लाख आसा मागीर 7 लाख हे आहा ते 439,000 म्हणजे हे सगळे काम हांगसर जातले थंय जातले थंय वेगळे जातले म्हणजे हे सगळे आमकां गरज आसा की नाला सांबाळून नाला एक नाल्या ओडून पेड्या पडटा आनी नाला जाता घाण म्हणजे ताका लागून लोकांनी आतां उदक आतां चीफ ऑफिसरान नोटीस हाडल्या खंय बिल्डिंगे लोक उदक घाण सोडटा म्हाका दिसता तुमी पेपरार दिल्ले की बिल्डिंगांनी लोक उदक घाण सोडटा हितून आनी हें घाण केलें हें नाला पेड्या पयलू हांगा ह्या नालाक लोक कपडे धुताले पयलू मातशें नाला आशिल्लो पूण कपडे धुवून सगळें धुताले पूण आतां बिल्डींग जाले कांयच करूंक मेळना आनी ताका लागून हे सगळें त्रास जाता आनी वास मारता उदकाक लोकांनी ही काळजी घेवची कचरो हाडून खंय उडोवं नाका कचरो उडोवपाक डस्टबीन दवरलेलें आसा म्युन्सिपालिटी डस्टबीन दवरल्या सगळे कडेन दवरल्या आनी म्युन्सिपालिटीची हेजे प्रमाणे कचरोय व्हरपाची गाडी आसा म्हणजे हे सगळे लोकांनी आपल्या घरा कडेन दवरल्या वचून गाडी भोंवता आनी लोकांनी हे आसा कचरो रस्त्यार उडोवचो नाला उडोवचो नाला खराब करची न्हू इतलें म्हाका तांचे कडेन रिक्वेस्ट ताका लागून हे हाचे हे जाळेचें काम कितले मिटर येतली हे जाळी कितली मिटर अडेज उंच आनी फूल आमी पळयता वर्सान 7,80,00,000 आनी ह्या फायनान्शियल एप्रुवला गेल्ले आसा हे बेगीन जावं पळयता प्रयत्न करता बेगीन जावं हे आनी हेवूय काम घेतला हे रोखडे सुरू जातले म्हाका कॉन्ट्रेक्टर हेजोय बी हांगा आसा तेन्ना कचरो उडोवपाक बी बंद जाता थंय काळजी घेता बारीक घेता पयलीं हे नालाक कपडे धुताले ते सकयल्यो कपडे धुताले वयले कपडे धुताले सगळे कपडे बी धुताले हांगसर आनी वयर हांगा वारकऱ्यांच्या सोडून काडपाक मागीर सगळे कपडे धुताले हे रस्ते हेजे नालाचेर पूण आतां सगळे कडेन घाण सोडलेले कारण कपडे धुवपाक मेळना म्हण ताका लागून आतां सगळे कडेन म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटी तांकां नोटीस धाडल्या सगळ्या हे उदक करून सोडटा तांकां आनी म्हाका दिसता हेजी आतां ही बरी हें केल्लें आसा मातशें कचरो भितर ओडून नालाक म्हणून आनी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान हें केल्लें आसा आनी आमचे मनार व्हरून करता आनी बेगीन करचें